देवाचे वेडी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय तुज्या ओर्चीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय देवाचे वेडी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळ सांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थुया मोगाळ बापा आमी तुका उलो मारता आमची मागणी दोयेन आयकून घे आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान हेब्रेवांक बरयलेले चिटीवेले वाचप भाव भयणीनो आपल्या विसवांत आमी भितर सोदतल्या म्हूण जी देवान भासावणी केल्या ती आजून तोखता देखून आमचे मदल्या कोणाकूच देवान ह्या विसवांत भितर सरूंक उशीर पावलेलो म्हूण दरिना जावंक चोत्राय धरुया खरेंच तांचे भाशेन आमी तेंच देवाचें शुभ वर्तमान आयकलां तांणी देवाचें शुभ वर्तमान आयकल्लें पूण तें तांकां कित्याकूच उपकारूंक ना कित्याक तें आयकलें तेन्ना भावार्थान तें घेवंक ना आतां आमकां भावार्थ आसा देखून आमी देवाचें विसवान भितर सोदतल्या कित्याक ताणें अशें म्हळां म्हज्या रागान हांवें सोपूत घेतलो म्हजें समाधान भोगूंक ती कदींच पावची नात संवसार रोचला ते मेरेन देवाचो वाव सोंपलो कित्याक 7व्या दिसाची खबर करून एके सुवातेर अशें म्हणलेलें आसा 7व्या दिसा आपलो वावर सोंपोवन देवान विसव घेतलो तरी आसतना
अशें सांगलां ती म्हज्या विसोवांत भितर सरची ना. तर आमी त्या विसोवांत भितर सरूंक बारी वावरुया, कित्याक तो आमकां चुकोना सावंक ती देवाचेर कल्पल्ली ते भाशेन आमी कल्पचें न्हय. देवाचें उतर हें, जाबाब देवान आमचे खातीर केलां तें कदींच विसरचें न्हय. आनी एक फावट, देवान आमचे खातीर केलां तें कदींच विसरचें न्हय. जें आमी आयकलां तें आमी समजल्यां, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां तें आमी फुडले पिंडेक कळीत करूंक जाय. म्हणजे सर्वेस्पराचें थोरपण, ताची पदवी, ताणें केल्ली अजापाची कर्तुवां. जाबाब देवान आमचे खातीर केलां तें कदींच विसरचें न्हय. फुडले पिणकेन जल्मां येवचीं आसलीं त्या भुरग्यांनी हें सगळें ओळखून घेवचें आनी तशेंच आपल्या भुरग्यांक सांगचें. देवान केलां तें कदींच विसर नासतना आनी ताच्यो आज्ञा सदांकाळ पाळून दर एके फुडले पिणकेन देवाचेर आपलो विस्वास दवरचे खातीर एके पिणकेन दुसरे पिणकेक अशें शिकोवचें. जाबाब देवान आमचे खातीर केलां तें कदींच विसरचें न्हय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. एक व्हड बागनार आमचे मोदें उपसलो आनी देव आपले पोचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. थोड्या दिसांनी जेसू नव्यान काफारनाऊंत आयलो तेन्ना तो घरा आसा म्हूण खबर जाली आनी इतलो लोक थंय एकटवलो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो. त्या लोकांक तो प्रवचन करता आसतना 4 जाण आड जाल्लेल्या एका मनशाक उखलून ताचे सोरशीं घेवन आयले. पूण लोकांक लागून त्या मनशाक ताचेशीं हाडूंक जायनासलें देखून जेसू आसलो त्या जागा वयले नोळे काडून तांणी पातो सुकतो केलो आनी आरकाराक आसलो त्या अंतुर्ना सयत देंवयलो. तांचो बावाट पळोवन जेसून आरकाराक म्हळें, पुता तुजीं पातकां बोगसुलीं. तेन्ना थंय बसूंक आसलेल्या कांय धर्मशास्त्र्यांनी आपल्या मनान चिंतलें, हो अशें उलयता तें कितें? देवनिंदा करता हो. एकल्याच देवाक सोडून कोणाच्यान पातकां बोगसूंक जातात? ते तांचे भितर चिंतात म्हूण आपल्या मनान रोखडेंच ओळखून जेसून तांकां अशी जाप दिली, तुमच्या मनान तुमी अशें कित्याक चिंतात? आरकाराक सांगूंक तुजीं पातकां बोगसलीं? वो उठ तुजें हातून घे आनी चल. आंतलें खंयचें ओदीक सोंपें? पूण मनशाच्या पुताक संवसारान पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमच्या मनान रिकोवचे खातीर ताणें आरकाराक म्हळें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ तुजें हातून घे आनी तुज्या घरा वच. तो मनीस रोखडोच उठलो आनी आपलें हातून घेवन सगळ्या उजीर थंयचो भायर सरून गेलो. सगळो लोक अजाप जालो आनी देवाक परखंडूंक म्हणूंक लागलो, अशें आमी केन्नाच देखलें ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान हिब्रावांक बरयलेले चिटीन आमी पळयतां, आमी वाचतां की जायतीं जाणां देवाचें शुभ वर्तमान आयकतात, पूण तें तांकां कित्याकूच उपकारना. कित्याक?
आयकलें तेन्ना भावार्थान तांणी तें घेवंक ना। वय मोगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या संदेशाचो फायदो आमकां मेळचो ना जरी तर आमी भावार्थान तें स्विकारिना जाल्यार। आनी शुभ वर्तमानांनी आमी पळयता बोगसणे आनी बरेपण हें सांगाता आसा, पूण पयले सुवातेर जेजूचेर भावार्थ दवरूंक जाय आमकां पेकोवणी आनी बरेपण जाय जाल्यार। पळयात तर हे चोग मनीस आरकाराक घेवन आर जालेल्या मनशाक घेवन येतात आनी जेजू चडशें त्या मनशाक पावोवंक नोळे काडटात, पातोस उक्तो करतात आनी हातूंत सयत त्या आरकाराक जेजू मुखार देंवयतात। हें सगळें करतात कितल्याक तांचो भावार्थ गोट आसा जेजूचेर आनी जेजू तांचो भावार्थ वाखाणटा। आनी उपरांत जेजू पयलें बोगसणें दिता दाखोवच्याक की बोगसणें ना जाल्यार पेकोवणी ना। आनी मागीर तो आर जालेल्या मनशाक बरो करता। तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचेर पूण भावार्थ दवरुया, भावार्थान देवाचो संदेश स्विकारुया, बोगसणें दिवया आनी बोगसणें देवा कडसून मागुया आनी अणभवुया जेजू आमकां पेकोवणी आनी बरेपण फावो करता तें। आमी देवा लागीं बरेपणा खातीर, पेकोवणे खातीर मागणें करीत रावुया। आमेन। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता। पृथ्वीन नीला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो। सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान धाकसोरो भेटयता। दाखवालीन नीला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन। सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय सोय। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं। बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी तुका मानो, तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं। क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं।
आमची काळजां उबारुया, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपोतवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो, हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक लोचलोय, निधीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गेचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून नेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरींच्या वंजातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावताचो गुट परगोटुया, जेसू मेलो, जेसू जीवन सारा, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टोदमणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांक त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दळमदुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सगळेच सोर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काट्टोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काट्टोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काट्टोले आमकां शांती दी आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासनाचें जिवीत मेळूं सोमिया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवंक वेतांव ती आमचे सोट्टी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोमिया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये जेसू बऱ्या गवड्या जेसू स्वादीक बोल्या स्वर्गीतान तूं देवलोय सोदूंक म्हाका येयलोय पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेल्ली तुजे थंय व्हर म्हाका पयस
सोरूंक सोदनाका. सोड पुदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय. ही पिड्या पसरल्या ती थांबून आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेविकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्यांक विसव मेळो. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावला. सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सोड पोदपेदार देवा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी कोठाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानो. ह्या आमी खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोड पोदपेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोच्या दुलोबा जेजू, तूं इतलो मोगू करताय आमचो निर्मिसायबा. आमी ओदीक चोड मोग करूंक तुजो निर्मिसायबा. आमी ओदीक चोड मोग करूंक तुजो. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, दी म्हाका काळीज, दी म्हाका काळीज तुज्या काळजा सारकें. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.